दिसपट्टी उत्तर आयकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. एप्रिलाची 29 तारीख 2024. तुज्या घरांत स्तोत्र 84 आनी वोट 4 अशें म्हणटा. तुज्या घरांत रावतात ती मनीस कितले भागी दीस रात तुजी वाखाणणी करीत आसात. घोर म्हणटा पळय तें ताका 5 भाशेन आमी पळोवंक जाता. पयले सुवातेर तूं रावता पळय ती सुवात, एक म्हणणी आसा पळय, एक उंदराक पासून एक सुवात आसा रावपाची. आनी आमी जाणाव आमी सगळीं खंय ना खंय तरी रावता. घोडेक तें जायत भाड्याचें घर पासून, पूण जंय तूं रावताय पळय थंयसर तुवें जेजू क्रिस्ताचें रगत तुज्या त्या घराच्या दारवंट्याचेर आनी जनेलांचेर तुवें तें मागूंक जाय. दुसरें म्हणल्यार घोराबो म्हणटा एक कुटूंब, आनीक तो घोव बायल आनी भुरगीं, आनीक सर्वेस्परानूच ताणें वचून हाडल्या हें कुटूंब. आनीक आमी पळयता आदामाक एक शरारती ताका आदार करूंक दिलो, आनीक दोगांयनी तांचेर आशिर्वाद घालून ती फलादीक जावंक आनीक ती फामील वाडोवंक. तिसरें म्हणल्यार कूड, तुजें घर म्हणल्यार तुजी कूड. आनीक पळय तुजी कूड जी आसा पळय ती तितून तूं भितर तुजो आत्मो आनी प्राण जियेता. आनी जेजू क्रिस्ताक जेन्ना तूं जो सोडवोंदार मानून घेताय, तुजी कूड ताची रावपाचें एक ठिकाण जाता. आनीक हो गूट क्रिस्ताचो आमचे भितर जी एक मोहिमेवंत बोरवोसो जावन आसा. पयले कोलोसकारांक बरयल्ली चिठी 1:27. आनी चवथें म्हटल्यार हें घर म्हटल्यार देवाचें मंदीर. आनीक देवाचे जी भावार्थी आसात पळय, सेवक जे आसा पळय, ताका ते आत्म्यान आनीक स्वतान बोस कोत्तात. ह्या देवाच्या मंदिरान थिंगासर आमी एकठांय जाता, ताजे हाजीरपण आमी अनुभवता. देव आमची थिंगासर मागणी आयकता आनी आमच्यो गरज्यो पुऱ्यो करता, आशिर्वाद घालता. आनी आमकां त्या मंदिरांतल्यान भायर तो धाडटा तेन्ना आमकां दिण्यांनी भोगता. दावीद राजा अशें म्हणटा, स्तोत्र 122 आनी 1. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. हीं उतरां म्हज्या कानार पडटाच केदो व्हड संतोश म्हाका भोगलो. 5वें म्हटल्यार घर म्हटल्यार तें सासणीक जियेता पळय ती सुवात. सासणीक आमी ठिकाण कोत्तलीं. आनीक फिलिपकारांचे चिटीन 3:20 म्हणटा, पूण आमचो खासा देश स्वर्गार आसा. आमी थंयसरलीं नागरीक जावन आसात. आनीक स्वर्गार तावन आमच्या सोडवणाराक सौम्य जेजू क्रिस्ताक आमी आशेन रावता. जेजू क्रिस्तान अशें म्हटलां, जुवांव 14:2 आनी 3. म्हज्या बापायच्या घरांत रावंक पुष्कळ सुवात आसा. अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां सुवात तयार करूंक वेता म्हणून तुमकां सांगचो नासलो. आनीक वचून तुमकां सुवात तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलो आनीक तुमकां म्हजेशी व्हरतलो, अशें जंय हांव आसा थंय तुमी आसतल्यात. स्तोत्राचें पुस्तकान ह्या संवसारांत पृथ्वीर देवाक स्तुती दिता तें आमी देखता. आनीक प्रकाशणेचे पुस्तकान आमी स्वर्गार देवाक स्तुती दिता पळय तें आमी देखता. देवाच्या भुरग्यानो, आमी ह्या संवसारांत आसतना दुसऱ्या भावार्थ्या सांगाता देवाक स्तुती आनी आर्गां आमी दिता. आनीक स्वर्गार आसतना पासून आमी ताका स्तुती आनी आर्गां दिता. नियाळ कोर. स्तोत्र 27:4. सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागता. ही एकूच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें ठिकाण. सर्वेस्पराची गोडसाण चाखून भोगूंक, ताच्या मंदिराचेर दोळे लावन रावंक. आमेन. सकाळचें वाचप पयले राजाचें पुस्तक 6 आनी 7. सांजचें वाचप लुकाचें शुभवर्तमान 20:27 ते 40 आनी 7. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाल तुमचेर आसूं.